देवाची विधी सुरी हांव येता, हांव येता, हांव येता. कशाकाय सोदोस म्हाका दितोल्या. हांव येता, हांव येता, हांव येता. देवाची विश्वास दवरून हांव येता, हांव येता, हांव येता. तूं सोजवार मोचेरगा, तूं विस्वाशी मोकोलो. तुझ्या ओची दोंगराची दोळेन म्हाका वाटाको. देवाची विधी सोडी हांव येता, हांव येता, हांव येता. कशाकाय सोदोस म्हाका दितोल्या. हांव येता, हांव येता, हांव येता. देवाची विश्वास दवरून हांव येता, हांव येता, हांव येता. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ बाबणिडो खुशी मनान जो कोण दिता ताचो देव मोग करता अशें वागून पावलो म्हणटा. आनी आमी जाणा जेन्ना आमी उजार मनान देवाक दिता देव आमचे रिणांत केन्नाच रावना. आनी आयज जेजू हाज्या शुभ वर्तमानान ह्या विधवाची खबर करता. 2 पेटेन तिणें आपल्या लागीं आसलें तें सगळें घातलें आनी हाका लागून जेजू म्हणलें इणें सगळ्या परस चड दान दिलां. तर आमी जाणो आमच्या लागीं आसा तें सगळें जावन आसा देवाचें देणें. तर आमी दिनवास या देवान आमकां जायती देण्यांनी बोल्ल्यांत उदार बोल्ल्यांत आमी देवा लागीं मागूंक ना आमकां उमकेंच देणें दी म्हूण. पूण देवान आमकां आपलेच खोशयेन हें देणें फावो केलां. तर आयज उदारपणान हें आमी देवाक दिवंक देवाची मजत आमकां जोण एकल्याक हे मिसांत मागुया. आनी मिसान फावो ती बरी वांटग्यांची खातीर आमच्या पातकांची दूख धरया. ज्या वेळार आमी देवाक उदारपणान दिवंक विसरल्या जो आमचो वेळ जो आमची देणी वो आमचे लागीं आसा तें आमी दिता तेन्ना गोडी गुणगुणल्या वो आमकां परतून कितें मेळटलें हेच मनान आमी दिलां देवा लागीं बक्षणें मागुया. देवाचीच बक्षणें दाखोवन सगळीं म्हणया. हांव पातकी सर्व पवित्र देवाक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजो नियम अनुसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदरान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून मागीर सांगपार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसू आमकां आस्तासुच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सुमे काकूत कोर, सोमिया काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुमे काकूत कोर. सोमिया काकूत कोर. आयज आमी उगडास करता आमचो अध्यक्ष धर्म अध्यक्ष क्लेमेंत आनी कोलुंबान ताणें जेजू पासत आपलो जीव दिलो. तशेंच आयज एमीस हांव भेटयता असोसियान विक्टर ह्या आमच्या भयणीच्या आत्म्या पासत. आनी आयज क्लेमेंत आमचो भाव आपली जिविताची 70 वर्सां समोरुमता. देवान ताका राखला सांबाळला बूक करून जेन्ना ही पिड्या ताका जालोली कोरोनाची देवान ताका वाटायलो आनी बरो केलो. हे पासत देवाक दिनवासुया. तशेंच ताचो पूत एलेक्स आनी नाताशा ताची सून आयज काजराचो दीस समरुमता. देवान ताचेर आशिर्वाद घालचो. आनीक आमचो सुपलो ऑल्टसबर मोवीन तोय बी आपलो वाडदीस समरुमता. देवान ताचेर आशिर्वाद घालचो ताच्या कुटुंबाचेर. आनी दुसरी जी आपलो वाडदीस आपल्या लग्नाचो दीस समरुमता ताचेर देवान आशिर्वाद ताचे पासत मागुया. प्रार्थुया. मोगळ बापा पवित्र सोबेच्या सर गवल्याच्या बागेंत क्लेमेंतान
याज्ञीक जावन जेजूच्या गुड्यात कुडीचो एकवटाचो संस्कार समारंभलो. खरो गुरू जावन उतराण आनी देखीन ताच्या सांद्यांनी मदें एकवट सांबाळूंक आनी वाडोवंक तो वावुरलो. आनी शेकी रोगतान जेजूक साक्षी दिवन तो एकवट आनी थिरायलो. ताचे विनोदीन गुडात कुडीच्या एकवटान जिवूंक आनी त्या एकवटा पासत वावरूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजी सगळ्या पवित्र आत्म्याच्या एकवटांची येताना राजपूत उलयता आसासुच्या आसासता. आमेन. म्हाका युवांक दर्शनान सियोन पर्वत दिश्टी पडलो आनी ताचेर उबो आसलेलो एक मेंढरो. ताच्या बरोबर 144,000 लोक आसलो आनी तांच्या कपालार ताचें नांव आनी ताच्या बापायचें नांव बरयलेलें आसलें. आनी स्वर्गांतल्यान हांवें एक ताळो आयकलो. ताचो आवाज समुद्राची गणगणी वरी आनी खोडेगांठ गडगड्याच्या गणगणा सारको. आनी तशेंच हांवें ताळो आयकलो तो किनोऱ्यो वाजयतल्यांच्या नादा बरी आसलो. जिवांसनां आनी 4 जिव्यां रचना आनी जाणट्या मुखार हो लोक एक नवें गीत गायतालो. संवसारांतली सोडून गेल्यान त्या 144,000 मनशां भायर तें गीत कोणाच्यानूच शिकूंक जायना आसलें. जूंय मेंढरो वेता थंय ताच्या फाटल्यान तीं वेतात. देवाक आनी मेंढऱ्याक प्रथम फळ कशें मनशां मदलीं तांकां सोडून घेतल्यान तांणी केन्नाच फोट मारूंक ना. ती चुकी विणें. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. आमचो जबाब असलीं मनशां सर्वेस्परा तुजें मूख पळोवंक आशेतात. परतून म्हणया असलीं मनशां सर्वेस्परा तुजें मूख पळोवंक आशेता. सर्वेस्पराचे आदीन आसा परितूम आनी तिचेर जियेतात तीं सगलीं. संवसार आनी संवसारांतलो सगलो लोक ताणें प्रितूम दर्या वयर मांडल्या. ताणें तिका उदकां वयर थीर करून दवरल्या. जबाब असलीं मनशां सर्वेस्परा तुजें मूख पळोवंक आशेता. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक चडूंक मेळत. ताच्या पवित्र ठिकाणान पांय दवरूंक कोणाक फावो. जो नितोळ हातांचो आनी निर्मळ काळजाचो, जो हलक्या पलक्या वस्तूंक लोबदाना आनी सोपूत घेवन पेल्याक फटयना तसल्याच मनशाक. जबाब असलीं मनशां सर्वेस्परा तुजें मूख पळोवंक आशेता. ताका एकल्याकूच सर्वेस्पराचो आशिर्वाद आनी ताच्या सडवंडरा देवाची कृपा. असलीं मनशां ताका सोदीत सोदीत आसात. तुजें मूख पळोवंक आशेतात जाकोबाच्या देवा. जबाब असलीं मनशां सर्वेस्परा तुजें मूख पळोवंक आशेता. उद्गार. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy, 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 soy. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy, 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 soy. जागृत रावात, तयार रावात. तुमचो सोमी केन्ना येतलो
तो तुमी नकळोत. Soy sobresmorda, soy sobresmorda, soy, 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 soy. Soy sobresmorda, soy sobresmorda, soy, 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 soy. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. दोर पेटीन आपलें दान देणें घातलेल्या त्या आस्तीक मनशांक जेजून चोत्रायन पळयली आनी कोण एकले गरीब विधवेकूय 2 सुपले दुडू घालतना ताणें पळयली आनी म्हणलें, हे गरीब विधवेन सगळें परस ओदीक घालें म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगतां. तो राणी सोमेस्तांनी आपणाक ओगळें आसलें तितलें समोर पिलें, पूण आनी इणें आपणाक उणें आसात तांतलें आपणा जेवणा खाणा निबेल जाय आसलें तेंय घालें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वखाणी तुका क्रिस्त. मोगल बाबू एक भुरगो हॉटेलांत काम करतालो आनी एक फावटी हॉटेलांची कोंबेची तांतयां उणी जाली म्हूण तो काबार जाली म्हूण हाडपाक गेलो आनी फाटल्यान सायकलीची ताणें ट्रे बांदली तांतयांची आनी घेवन येतालो. सायकल हे भाशेन फोंडांत पडली आनी तांतयां सगळीं पडलीं सकलाक आनी हो बाबलो रवडूंक लागलो तांतयां पडली म्हूण. आनी तेन्ना जायतो लोक मुगळ बाबून थंयसर एकठांय जालो पळोवंक कित्याक रडटा तो. पळयल्यार ह्या भुरग्याची सगळीं ट्रेयांतलीं तांतयां फुटल्यान आनी लोक पळयता. पूण हे लोकांतल्या एकल्यान कितें केलें, ताजे लागीं चेपें आशिल्लें तें चेपें भायर काडटा आनीक सगळ्यां लागीं पासार कोरता आनी म्हणटा, ह्या भुरग्याक हे तांतयां विकतें घेवपाक कितें आदार करात. कित्याक तो हॉटेलांत काम करता आनी समोर ताजे दोनूय गोमले जाल्यार ताजो दोनूय ताका कडेन कामाचो निखळायतलो, देखून आमी ताका आदार करुया. आनी भाशेन ताणें चेपें भोंवडायतच जावं कांय जाणांनी पयशे घातले आनी ताका तांतयां परतून घेवपाक आदार जालो. ही एक धाकटुली घडणी, पूण आमचो स्वभाव आमकां दाखयता. जायते फावटी आमी वी आर जस्ट स्पेक्टेटर्स, वी आर जस्ट ऑन लुकर्स. म्हणजे कितें जें कितें घडटा तें आमी पळयतात. एक्सिडंट जाल्यार तुमी पळयतले रस्त्याचेर कितें करतात. पयले आयज एक फॅशन जालां, समज एक एक्सिडंट जाला थंयसर मारेकार, लोक येता आनी पयलो फोटो काडटा, विडियो काडटा, वो आपल्याचो फोटो तातूंत घालता की आपूण ते स्वातेर आशिल्लो. पूण भोव थोडी आयज म्हण बाब न्हू ह्या कोण जोखमी जाला, कोण इंजेर्ड जाला ताका पावतात. ही आमची सोय म्हगळ बाब न्हू. आनी आयज जेसू हाचे विशीं आमकां चतूर रावंक उलो करता. कितें दुसऱ्यांक कितें दिता तेन्ना कसले मनान तूं दिता, तुजेच तुका परतून मेळटलें त्या मनान वो निस्वार्थी मनान, म्हणजे सेल्फलेस, ड्यू टू सेल्फलेस लव और सेल्फलेस गिवींग. म्हणजे हांव दितां म्हाका आनी कांयच नाका परतून. आनी आमी जाणां सगळ्यांक आमकां कितें जाय, आमकां आमचें नांव काडलोलें जाय. हांवें कितें बरें केलें इगोजेन फादरान म्हजें नांव काडूंक ना आयज, हांव आनी फाल्यांटान येवचो ना. कित्याक फादरान म्हजें नांव काडलां. कितलें हांवें काम केलें इगोजेन, पूण फादर म्हजें नांव काडूंक विसरलो. तर कसलें म्हणून आमी दिता मुगळ बाब न्हू तें गरजेचें. म्हणजे जो आयज ह्या विधवेची आमकां खबर सांगता. तुमी जाणात विधवा म्हणल्यार कसलोच आदार ना, तिका घोव ना, आमकां खबर ना तिका भुरगीं आसलीं जाल्यार, पूण आपल्या लागीं कितें आसलोलें तिणें दोर पेटींत घातलें. आनी आमी जाणां तिचें काळीज साफ आशिल्ल्यान जेजून तिचें काळीज पारकिलें. पूण न्हय हेरांचें दुसऱ्या लागीं मोगळ बाबून जायतें आशिल्लें, जायतें तांतलें तांणी जायत्यांतलें इल्लेंशें घातलें. सो व्हडलें डिफरन्स कांय ना. पूण केन्ना आमकां आमचें दिवप देवाक मानवता
जेन्ना आमचे लागीं कांयच ना तांतल्यान आमी घालता तें ओदीक देवाक मानवता. जे भाशेन मादर तेरेसा म्हणटाली, गीव अंटील इट हर्ट्स यू. तुका चिमटो येसोर तूं दी आनी तेन्ना तुका पूर्ण कुशलकाय आसतली. तर असलें मन आमकां मागूं येता न्हू. न्हू आमच्या लागीं जाय तें आसा तें आतां आमी पळयतलीं जायते इगोजांनी क्रिसमसाक गरिबांक लोक रोप दी म्हूण पाद्री उलो मारतात. आनी लोक कितें करता मागीर इजरोलें आसा ओजे पोरणें आसा तें घालतात म्हणजे आपल्याचो काबड साफ करपाक. पूण बोरेलें आसा वो आपल्याक फायद्या पडपाचें आसा तें घालिनात. असली आमची मन जायती बावडी. पूण आयज जेजू आमकां आमच्या स्वभावाचेर दिवपाच्या स्वभावाचेर दीश घालूंक उलो करता. तर निस्वार्थी मनान देवाक मानता ते भाशेन दिवंक आनी देवाच्या उदारपणाक आमी विस्वासी रावंक आनी दिनवासूंक देवाची मसत आमकां मिसांत मागुया. आमचे दोन हात उबारून सर्वेस्वराक भेटोया. आमचे काले उबारून देवाक वाळू पळोया. आमचे काले उबारून देवाक काजार मेळोया. ताच्या मोगा सारको जावन आमचो मोग ओपुया. दुनिया तुझ्याच बरेपणा हाता ओंड्या सोऱ्या दाना जातली रोखडी जाता आमकां जिवीत येवपी खाणा पिवणा. म्हजे बाबंदी आमचें बलिदान सर पवित्र देवा बापाक मानतात असलें सामून मागान. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबीच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घेवं. मोगळ बापा तुका आमी भेटयता देण्या वरवीं तुजी बरी भक्ती आमच्या काळजांनी वाडूं आनी सासणेच्या सुखाक आमी पावूं. हें आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवी आसूं. आमची काळजां बारूया. आमी ती सर्वेस्वरात बांदता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. अशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पवित्र सासणेचे देवा सर्व काडी आनी सर्व आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो निश्चित आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताच्या मोल समरमतान जिवे बावरतान ताचे पुनर्चोवनपण पुरगटाव तीर बरभाशान ताचे मोहिमेमोन देण्या कोत्रेकताव. देखून आतां देवदूतान भक्तां सांगाती निरंतरी तुजी स्तुती आमी पुरगटाव. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्वराची नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र सगल्या पवित्रपणाचो जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोस मरोन सुसंगवाच्या दी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पर्यंत जेवण जातोच ताणें काच घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी तें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणीक कोरडाचें हें रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी हे सोमेस तुमचे पासत तें वारवतलें. हें म्हजे उगडास करात. आमी पयलो जबाब दिवन बाचो गुड पुरगोटुया. सुम्या जेजू तुजें मरण आमी संभ्रमता. तुजें पुनर्जीवनपण आमी पुरगोटाव. तुजे आण्याक आमी अवतरयता.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरमणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडीन गोश्वतल्या आमी समेजता. पवित्र आत्मा वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक मी तुमीचेर विस्तार आयले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागन बापा, फिलीप नेरी आमचे गौरी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवास सुदर मेल्यान ते आमचे बाबा मनीची काकूत कर. तांकां तुजी सकोदी मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजें पळसोडीत तुमकां मोवळे फुडें फावो कर. आमा समेस्तांची हांगा एकट्या जायरांची अनुभव करून क्लेमेंट मोवीन आनी दुसरो जो आपलो वाडदीस समृद्ध तांचे आशिर्वाद घाल. आसुसे आमच्या बाबाक आसनाचे सुख फावो कर. शांकपा मरे देवाचे माय सांगाती तिचे पुती बागेन दुसरे बागेन दुर्मतान सर्व कडेन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताचे संगत तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगतात, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पवित्र बापा, सर्व बंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनाक आमेन. आमच्या जिवितांत सदांच देवाक उदार मनान आमी दिवंक, उदार काळजान देवाची मसूत आमकां आमचे बापा म्हणटना मागुया. आमचे बापा सदीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या मोक्षिता तुजी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळलेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवाड. सर्वेस्परा सो वाड्यांतली आमकां निवाड. दया करून जिवितांत सवस की आमकां दिसुकीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबणरा जेजू क्रिस्ताचे अणेक आमी बोरभाशेन वता एकता. तर आमकां तुजी दया काकूतीन सूर पातकलें सुटूय आनी सूर वाकातांतली वाटाय. कित्याक रासोटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतुदांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळसाचे दीस घाल आनी तुजे कशें प्रमाणे तिका शांती दियान तूंच तुका एकपणान सांबाळ. जो जियेतना राजभोज उलयता सासणाच्या सासनाक आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमची सव्या आसूं. तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. सुम्या जिक्रिसा तशी कुडून रगोता हांव शेंग वेता ती म्हजी जोटी आनी कास्टण्याना जावंक पूण तशी काकूतीन म्हजेत म्या तशीच कुडीक भलायकी नकळो दिवं. हो जण आसा जीव जेजू जो आमकां जोण एकल्याक उदार मनान दिवंक उलो करता. तशें जेवणां तुमी सगळीं हांगा सगळ्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पयस संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सोगता परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक कोणीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाल देवा, सगळे रोजने तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचें मागणें दोयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कोर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवनी पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती घोटाय दी. सोदपूस कोत्तल्या वैजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनांत घाल. ओर्जे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागतां. हे मागणें आमी कोत्तां त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
उभी राहूया. प्रार्थूया. सर्वभूत देवा आमचे दोळ बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या संस्कारान वांटो दिवन तुवें आमकां संतोशान बुडलय. तुज्या मोगाचे वेगेंतली आनी आमच्या भाव भयणीच्या कुडांतली वेगळी सरूंक आमकां दिवं नाका. हो उपकार आमी मागता आमचे सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. स्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्वदा देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून ह्याच क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. तुका आमची कोरो जेजू सोबोडारा तोगलेक जोशे सादे तोशे आमी तुका आमची कोरो जेजू सोबोडारा तोगलेक जोशे सादे तोशे आमी तुका नेनार मुशाम शिकू नुके लोल्याम जेवण ताने लोल्याम पिवू विणे वता किलास गुची वता दादा दुके साल्याम बुसो Dargaza Babu Tuka Amshi Goros Sorves Vorak Arga Dia Aplo Otmo Amka Dita Sorves Vorak Arga Dia Aplo Otmo Amka Dia Enkas Vavata Nami Solcha Apna Sangache Govai Saucha Apna Sarkeli Nami Vacha Galta Azani Aplo Otmo Sorves Vorak Arga Dia Upload mo amka dito Sorves Vorak Arga Dia Upload mo amka